नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आमी वाट पळयताले की मुख्यमंत्री युनिटी मॉलाचेर कितें डिसिजन दिता तें. कारण पयर जेन्ना आंदोलना खातीर लोक जेन्ना रस्त्यार देवले, तांच्यांनी तीव्र तरेचें अशें एक आंदोलन केलें. तांणी विधानसभा सभेचेर चाल करून वचपाचो यत्न केलो तेन्ना थंय तांकां मेर्शी सर्कला कडेन आडायले. आतां आंदोलक जेन्ना तांचे पाशेस पिड्ड्यार जाता तेन्ना आंदोलक आपले तरेन वागता, पूण चिमलकारांनी जो संयम दाखयलो ताची सगळ्यांनी तोखणाय करपाक जाय खरें म्हणल्यार. आनी जेन्ना रातचे लेट मेरेन हें आंदोलन फुडें वचत रावलें तेन्ना बायलां, भुरगीं, तरूण, सगळे तरेचे लोक, वृद्ध थंय ठिय्या मारून बसले आनी शेवटाक न्हिदपा खातीर ताणें थंय शेंद्र्यो घातल्यो. मुख्यमंत्र्यांनी येवन रातचे हस्तक्षेप केलो. ताणें सांगलें, सद्या तुमी हांगच्यान उठा, आपूण मंगळार मेरेन कितें तरी एक सकारात्मक तोडगो ह्या विशयाचेर काडटा. पण एकूण सगळी परिस्थिती पळयली, केंद्राचो ओवरऑल समजा जर एक ह्या विशयांतलो एक मूड पळयलो जाल्यार स्पश्टपणान दिसतालें की युनिटी मॉल हो कॅन्सल जावपाक खूब डिफिकल्ट. कारण युनिटी मॉलांत पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा. आतां पंतप्रधानाची खंयची गजाल ही कशी तरी जपप आनी खंयच्याय परिस्थितीन ती तडीक लावप ही जबाबदारी राज्य सरकाराची. आनी खास करून जेन्ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता सारके आसता, जे वर्सांची वर्सां त्याच पोजिशनाचेर रावता, केंद्राक खूश करता, केंद्र सांगता तें सगळें करता. सो अशा लोकांक तो मागीर तें एक आव्हान ठरता की जर हें जालें ना, जर ह्या सगळ्या हातून आपूण कमी पडलो जाल्यार कितें, आपली इमेज केंद्रा मुखार कितें वतली, हो सगळो विचार तांचो आशिल्लो. परत आमी अशेंय आयकता की जेन्ना लोकांनी हांगा विरोध करपाक स्टार्ट केलो, आंदोलन जालें, आंदोलन उग्र जावपाक लागलें, तेन्ना केंद्रान एक हांगच्या लोकल प्रशासनाक प्रश्न विचारिल्लो, तुमच्या सगळ्या प्रकल्पांक लोक विरोध करता आनी खंयचोच प्रकल्प तुमचो जाग्यार पडना, हाचो अर्थ कितें? तुमकां ह्या पोजिशनाचेर त्या पोजिशनाचेर काम करपाचें आसा काय करपाचें ना? आनी युनिटी मॉल हो खंयच्याय परिस्थितीन जावपाकूच जाय. आतां लोकांचें आंदोलन आसूं, लोकांच्यो भावना आसूं, लोकांच्यो संवेदना आसूं आनी लोकांचे जे एक इनसेक्युअर ज्यो भावना आसा आपल्या गांवा बद्दल, आपल्या निसर्गा बद्दल, आपल्या शेताबादा बद्दल, ताच्याशी केंद्र सरकाराक ताचें कितें देणें घेणें आसपाचें कारण ना. राज्य सरकाराक आसा काय ना खबर ना. कारण राज्य सरकाराचे आतां मेरेनचे जर सगळे निर्णय जर पळयले जाल्यार ते सगळे एकतर्फीच दिसपाक लागले. ते मागीर लँड कन्वर्शनां आसूं, ते मागीर चुकीच्या जाग्यार IIT प्रोजेक्ट व्हरपाचें आसूं आनी बाकीचे सगळे आसूं. दोंगर कापणी ही दिसता दोळ्या मुखार, लोक दोंगर कापता, थंय प्रोजेक्ट उबे करता. दोंगराचेर कापणी करप ना हो नियम आसा, हो कायदो आसा. शेतांचें कन्वर्शन जावपाक जायना होय नियम आसा. जी जागा जी आसा, कुळांची जागा, ती विकूंक मेळना किंवा ती कमर्शियल वापरा खातीर ती हें करूंक मेळना, यूज करूंक मेळना, हेंय सगळें खबर आसा. पूण सरकाराचो ताचेर कसलेंच नियंत्रण ना. कदाचित असोय दुबाव कांय लोकांनी व्यक्त केल्लो की हें जें डबल इंजीन सरकार आसा, तातूंतलें जें मेन इंजीन आसा केंद्राचें, तें सरकार किंवा तें इंजीन हांगचे सगळे जे निर्णय आसा ते घेता आनी फक्त इम्प्लिमेंटेशनाची जबाबदारी ही लोकल सरकाराचेर ते सोपयता. ताच्या खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हो तांचो हांगचो खास मनीस म्हणून काम करता. बाकीचे ताचे मंत्रीमंडळ केंद्राचे प्रत्येक निर्णय हे झेलपा खातीर हांगा तयार आसता. आनी जेन्ना युनिटी मॉलाचो जेन्ना प्रश्न जाता तेन्ना तो प्रतिश्ठेचो प्रश्न जाता, केंद्राचोय जाता आनी हांगच्या सरकाराचो आनी मुख्यमंत्र्याचोय जाता. सद्या जवळपास तशीच परिस्थिती आसा. मुख्यमंत्री ना म्हणपाक शकना. ना म्हणलें जाल्यार मुख्यमंत्री कमकुवत अशें थारता. ना म्हणलें जाल्यार मुख्यमंत्र्याच्यान कांय करपाक जायना अशें थारता. ना म्हणलें जाल्यार मुख्यमंत्र्याचो लोकांचेर नियंत्रण ना मुख्यमंत्र्यांचें.
अशें ताजो एक अर्थ जाता. आनी ह्या सगळ्या इमेजींतल्यान म्हणजे इमेजी मदीं मुख्यमंत्र्याक अडकोवपाचो ना अशें एकूण चित्र दिसता. म्हणून आयज ताणें जेन्ना शिमलाचें शिश्टमंडळ जेन्ना ताच्या बंगल्यार पावलें तेन्ना ताणें स्पश्ट शब्दांत पयलींच सांगलें, तुमकां जाय जाल्यार बायोडायवर्सिटी पार्क दिता, तुमी सांगला तसो. तुमकां जाय जाल्यार एडमिनिस्ट्रेशन स्तंभ, तो प्रशासकीय स्तंभ जाका आमी म्हणटा, तोय जाल्यार आपूण रद्द करता. पूण युनिटी मॉलाचेर तुमी कांय उलोवं नाका. युनिटी मॉल आपणाच्यान कॅन्सल करपाक जावचो ना. युनिटी मॉल थंयच येतलो. आतां ही भाशा आंदोलनाच्या पार्श्वभुमीचेर मुख्यमंत्री इतले जेन्ना कॉन्फिडंटली करता, हाजो अर्थ कितें? लोकांनी हाजो अर्थ कितें काडचो असो हांगचो प्रश्न आशिल्लो. हाचो अर्थ एकच जाता की मुख्यमंत्र्याक खंयच्याय परिस्थितीन केंद्राक दुखोवपाचें ना. आनी दुसरें म्हणल्यार ताका आपलें जें पद आसा, पोजिशन आसा, मुख्यमंत्री पद, तें प्रमोद सावंताक वगडावपाचें ना. जर केंद्र सांगता तशें जालें ना जाल्यार कदाचित मुख्यमंत्र्याक आपलें पद गमोवपाक सुद्दां पडूं येता. परिस्थिती सद्याक तशीच आसा. कारण एक 2, 3, 4 अनुभव अशे आसा की तातूंत मुख्यमंत्र्याचें फेल्युअर हें स्पश्टपणान आतां मेरेन दिसून आयलां. ताचो एक अनुभव म्हणल्यार आतांचो सद्या जें आंदोलन चलता तो युनिटी मॉल. आतां युनिटी मॉल जेन्ना करपाचो जालो तेन्ना मुख्यमंत्री आसूं नाल्यार बाकीचे जो पर्यटन मंत्री आसा तांणी चिंबलकरांक विश्वासान घेतिल्लें काय कितें? काय सरकारी जागा आसा म्हणून कितेंय थंय हाडप आनी थंय उबारप आनी थंय वेगळे तरेची अशे तरेची दादागिरी करप अशें कितें आशिल्लें काय कितें? आयज लोक सरकाराची दादागिरी सहन करपाचे मनस्थितीन ना. राजकारण्याची तर नाच ना. लोक राजकारण्याक सरळ सरळ फटकारायता, तोंडार सांगता आनी सरकाराचो भंय तसो आतां लोकांक उरिल्लो ना. कारण सरकाराचेर जेन्ना कितलेशेच अशे तरेचे आरोप जाता ते लँड कन्वर्शनाचे जाता, करप्शनाचे जाता, हिल कटिंगाचे जाता, लँड फिलिंगाचे जाता आनी कितलेशेच जेन्ना जाता तेन्ना लोकांक सरकाराच्या विशींची जे एक आदरमानान आसता तो हळू कमी जायत वता. गोंयच्या सरकाराच्या बद्दल लोकांच्या मनांत अजिबात आदर उरिल्लो ना हें आतां स्पश्टपणान दिसपाक लागलां. युनिटी मॉल शेवटाक कोणाक? युनिटी मॉल हो सरकाराक कितें तरी आपलो एक प्रोजेक्ट थंय हाडपा खातीर जाय. थंय आपले कांय जी दालनां आसा जाका आमी गॅलरीज म्हणटा त्यो थंय करपाच्यो आसा. एक कितें तरी आमी गोंयांत वेगळें केलां हें दाखोवपाची खुमखुमी आसा. आनी ताचे बदलाक कितें? ताचे बदलाक चिंबलकरांनी गांव सोडून वचपाचें, घरां सोडून वचपाचें. ताणें आपलें तळें जें कितलींशींच वर्सां गांवांक उदक पुरयता, सकयल शेतां ताचेर पिकता आनी ज्यो मिरसांग बाकीचे जे कितें पिकावळ आसा ती त्या उदकाचेर ते पिकयता ती ताणें वगडावपाची असो एकूण एक ताचो अर्थ आसा. हाका तज्ञाची गरज ना समजून घेवपाक. ही गजाल सर्वसामान्य मनशाक सुद्दां कळपाक शकता. जेन्ना येदो मोठो थंय युनिटी मॉल येतलो आनी इतली आस्थापनां थंय येतलीं, शेवटी ती आस्थापनाचो जो सायड इफेक्ट आसा तो तळ्याचेर जाल्या शिवाय कांय रावचो ना. तो त्या परिसराचेर जाल्या शिवाय रावचो ना. त्या डेमोग्राफीचेर तो परिणाम जाल्या शिवाय रावचो ना. आनी ओवरऑल लोकजीवन थंयचें ह्या एका मॉलाक लागून पुराय बदलून वतलें. चिंबलकार आपल्या गांवांत परके जावन उरतले आनी सगळो गांव त्या सगळ्या हातूंत सोंपतलो हो ताचो एकंदरीत अर्थ आसा. मुख्यमंत्र्याक तो अर्थ खबर ना काय कितें? इतले वेळा जेन्ना त्या चिंबलकारां बरोबर तांणी चर्चा केल्या, हो आयज ऑफिशियली 2 नाका 3 तिसऱ्या वेळा ती चर्चा जाल्या. पण एकच ते पालपुज्य घेवन बसल्या की युनिटी मॉल जातलोच. आतां जर जातलो जाल्यार लोकांनी ठामपणान सांगलें की आंदोलनूय उग्र जातलें. मागीर आमकां जबाबदार तुमी धरूं नाका. आमी आमचे परीन ताका कडाडून विरोध करतले. पुराय गोंयच्यान आमकां ह्या आंदोलनाक पाठिंबो आसा. ह्या पयलीं कितलेशेच लोक येवन थंय गेल्या, तांचे बरोबर थंय उपोशणाक बसल्या आनी गरज पडली जाल्यार हें आंदोलन मोठें करपाची तांची सगळी तयारी तांणी दवरल्या. त्या खातीर तांकां लोकांक बसी भरून हाडपाची आनी पयशे दिवन गर्दी जमोवपाची तांकां गरजूय पडची ना. आज एका उल्याचेर गोंयकार
त्या जाग्यांनी पावपाक लागल्या. तांकां एक गजाल कळ्ळ्या की आयज म्हाका फाल्यां तुका, किंवा आयज तुका आनी फाल्यां म्हाका, अशें सगळें एक चित्र गोंयभरांत आतां सद्याक लोकांक पळोवपाक मेळटा. लोक खंय तरी एक सतर्क जाल्या आनी सावधय जाल्या की जें आयज चिमलकाराच्या नशिबांत आयलां तें आमच्या नशिबान येवपाक जायना. हरमलकारांनी ह्याच उद्देशान थंय विरोध केल्लो. तांणी TCPच्या ऑफिसान येवन जो धुमाकूळ घातलो तो पुरो जालो. जें लँड कन्वर्शन जालें तें रद्द करचें पडलें. फॉरेस्टाच्या जमनींत जेन्ना लँड कन्वर्ट जाता तेन्ना अशें एक स्पश्ट जाता एक गजाल की सरकाराक कित्याचेंच पडून गेल्लें ना. फक्त प्रेशर खंयच्यान तरी येता आनी त्या प्रेशराच्या सकयल आनी करप्शनाच्या सगळ्या त्या हातून जाय ते प्रोजेक्ट सरकार ते क्लियर करता, प्रोजेक्ट नोटिफाय करता आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली. पूण लोक आतां सरकाराक उगी रावना. बारीक मनीस सुद्दां, एखाद्या गांवचो मनीस सुद्दां उबो रावता आनी तो विरोध करता. ह्या पयलीं खणीचें जे उद्रेक चलतालो गोंयांत तेन्ना लोक बारीक सुद्दां लोक विरोध करताले. तो विरोध सरकार मोडून काडटाले. आयज मायन वेवसायच बंद जाला. हे सगळ्या हाजो परिणाम म्हणून ज्या तरेन मायनींग जालें गोंयांत ताचो परिणाम म्हणून आज पुराय मायनींग वेवसाय हो बंद पडला. फक्त त्या लिलाव करून घेतिल्ल्या पट्ट्यांचेर आयज खण वेवसाय चल्ला. तोय सरकाराक जाय म्हणून, लोकांक जाय म्हणून खण वेवसाय आयज खंयच उरूना. फाल्यां परिस्थिती सगळ्याच वेवसायाचेर येतली. युनिटी मॉल हें एक उदाहरण बरें की जर लोकांक नाका जाल्यार तें जायना आनी तें जावपाक जायना. आनी तर जावपाचो प्रयत्न सुद्दां जर केलो, करपाचो यत्न केलो जाल्यार लोक कशे उबे रावपाक शकता. सर्वसामान्य मनीस जांचे कडेन मोठे लिडर ना, जांचे कडेन मोठी पयशाची ताकद ना, जांचे कडेन कितेंच ना, संख्याबळ ना, पूण गरज पडली जाल्यार तें मोठें संख्याबळ ते लोक उबे करपाक शकता. आपले सगळें जें कितें आसा तें डावाक लावपाची तांची तयारी आसा. चिमलकारांनी तें स्पश्टपणान दाखोवन दिलां. सरकार ताची दखल घेतल्या काय कितें, काय आपली पदां सांबाळपाक आनी सरकाराचे जे एक चालू आसा सरकार फुडें वचपाची प्रक्रिया ती चालू दवरुपाक सगळ्यो गोश्टी सरकारांतले लोक कॉम्प्रोमायज करतले काय कितें हाची जाप आतां कोणे तरी दिवपाक जाय. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी सांगिल्ले विचार जर तुमकां मान्य आसा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तशेंच सबस्क्रायब. तुमची मतां कमेंट बॉक्सान नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.